ආගයේ ප්‍රතිනිධි මණ්ඩලයේ දාවි වන තාක්ෂණසේ ඔබ වහන්සේ කැමිනේ තවෙනවා इधर ग्रामीण भाग इतक रजा एक बस सका सात वजे सात बारीक लोग घर पाता सेक्रेटरी अतापक लगे एक वर घर वो मांगनी आता दोनों सरकार हंगा आता मान दिला तो लोक मुद्दो तुम्हारे पावर दोन मिनट मांगी दोगी सरकार घटक आता मुद्दो खरी रेज कर आमी ज्या वेळार जबाबदार नागरिक हंगा आसात ते जबाबदारीन न्यूज दिवया आमची भूमिका पार पाडूया जनतेच्या संवाद करपाचे एक मोकळीक तांकां दिवया आमी पळयतात की हे जेन्ना पत्रकार म्हणतात तेन्ना तेच हे करता की आताच आमच्या अमित बाबान एक सांगले आसा ते म्हणटा की आमची जबाबदारी आसा निवडून आयल्या नंतर सरकारी नोकर जे आसात ते जनतेची सेवा बरे रितीन करतात काय कितें तातूंत भ्रश्टाचार आसा काय कितें ते वेळार आपल्या कदेलाचेर आसता काय कितें सेवा दिवपाक आयले ते तांकां ट्रिटमेंट सारको मेळटा तांची कामां जातात हें पळोवपाचें कार्य आमचें आसा 2012 ते 2017 सांग्यार हांव नित्य निमान खंयच्याय ऑफिसांनी घुसतालो सकाळ फुडें 9:30 सांजचे 5 आनी वेवस्थाच चलताले पूण शेवटचे वर्स खूब कठीण गेले म्हाका कारण त्या वेळार पत्रकारय एकठांय जाले आनी ताणें म्हजें केलें की हो कोण हाच्या बापायची सॅलरी घेता आमी तो आमचे एटेंडन्स रोल येवन करून चेक करपाक कोण हे जाहीर रित्या असोच आवाज जावपाक लागलो की सुभाषाक ह्या फावटी उडोवपाकच जाय कारण तो प्रत्येक वेळार आमकां येवन सतायता म्हाकाय खबर आशिल्ली की सांग्या वेले जेन्ना मामलेदारान आमचो साळजिणीचो वेल्लेचो तुडवाचो नेतुर्लेचो जावं नोनेचो किंवा कल्ला काजू गटावा वेलो मनीस इतके 30-40-50 किलोमीटर डोंगरा वेल्यान चलत 8-8 किलोमीटर येता आनी ताच्या नंतर बसीन हांगा येता फूल दीस तो हांगा घालता तेन्ना कश्ट खूब जातात आमकांय खबर आशिल्ली त्या खातीर आमी खंय तरी वचून इंटरफियर जाताले इंटरव्यून जाताले तांकां जाग्यार हाडपा खातीर पूण आवाज मात बलतोच जातलो त्या वेळार पत्रकारांनी आमकां सांबाळपाक जाय त्या वेळार पत्रकारांनी परत एक फावटी चुट्टी लावपाक जायना म्हजे बाबतीन ते जाल्ले आसा म्हणूनच अमित बाबाचे हांव समजूंक शकता कारण आयज ताची मिसेसी पंचायत हें जाल्लें आसा पंच जाल्लें आसा आनी तांकां खरें कितें तें कळपाक लागलें म्हणजे जेन्ना जबाबदारी येता तेन्ना खुबशें कळटा की आपूण करता तें कितें करता